પુસ્તક 22મો આવિષ્કાર આબ્રાહામાચો યોધ. या गुण्या उपरांत देवान आब्रहामाची परीक्षा करूंक म्हळी. आब्रहाम आब्रहाम ताणें जाप दिली, वो पळय हांगा आसा. देवान म्हळे, तुज्या एकल्याच अपुरबाईच्या पुताक इजाकाक घे आनी मोरिया गांवांत वच, थंय हांव तुका दाखयतलो त्या दोंगरार तूं म्हाका ताचो योदन भेटयतली. दुसऱ्या दिसा भोव सकाळी उठून आब्रहामान आपलें गाडू तयार केलें आनी आपणा बरोबर दोगां सेवकांक आनी आपल्या पुताक इजाकाक घेतले. ताणें योदन भेटोवंक जळो फोडलो आनी देवान दाखयलेले सुवातेर वचून तो वाटेक लागलो. तिसऱ्या दिसा आब्रहामान दोळे उबारले आनी पयस थावन ती सुवात देखली. तेन्ना आब्रहामान आपल्या सेवकांक म्हळे, गाडवाक घेवन तुमी हांगाच रावात, हांव आनी म्हजो पूत मातशे मुखार वेता आनी थंय देवाक भजून तुमचेशी परततां. उपरांत योदन भेटोवंक जळोव जाय आसलो तो घेवन आब्रहामान इजाकाचेर दिलो. मागीर आपल्या हातांनी उजो आनी सुरी घेतली आनी दोगूय बराबर वाटेक लागले. वाटेर इजाकान आपल्या बापाय आब्रहामाक म्हळे, पाय आनी पांयन विचारले, कितें जाय पुता? पुतान म्हळे, पळय उजो आनी जळोव तर आमचे लागीं आसात, पूण योदन भेटोवंक मेंढरो खंय आसा? आब्रहामान जबाब दिलो, म्हज्या पुता, योदन भेटोवंक देव एक मेंढरो मेळसो करतलो. मागीर दोगूय आपली उल्लोली वाट तांकूंक लागली. देवान आपणाक दाखयलेले सुवातेर पावतोच आब्रहामान थंय एक वेदी तयार केली आनी ताचेर जळोव मांडलो. उपरांत ताणें आपल्या पुताक इजाकाक बांदलो आनी ताका वेदीचेर जळवा वयर दवरलो. मागीर आपल्या पुताचो योदन करूंक हातांत सुरी घेतली. तेन्ना सर्वेश्वराच्या दूतान स्वर्गार्थान उलो मारून म्हळे, आब्रहाम आब्रहाम, ताणें जाप दिली, वो पळय हांगा आसा. देवदूतान म्हळे, तुज्या भुरग्याचेर हात उखलूं नाका आनी ताका कांयच वायट करूं नाका, कित्याक तूं देवाक खरेंच भियेताय म्हूण आतां म्हाका सारकें गोमलें, कारण तुज्या एकल्याच पुताक म्हाका भेटूंक तूं पाटी सोल्लो न्हय. तेन्ना आब्रहामान आपली तोकली वयर काडली आनी पाटल्यान एका मेंढऱ्याक देखलो. ताची शिंगां एका झिलकुटाक शिरखोल्ली म्हणटच आब्रहामान त्या मेंढऱ्याक धरलो आनी आपल्या पुताचे सुवातेर ताचो योदन करून वपलो. ते सुवातेक आब्रहामान यावे हिरे म्हणगे देव दिता म्हूण नांव दिले. त्या पासत आयज पुर्यान अशें म्हणटात, दोंगरार देव दिता. आनीक एकदा सर्वेश्वराच्या दूतान स्वर्गार थावन आब्रहामाक उलो मारून म्हळे, म्हज्याच नांवान हांव सोपूत दिता, असो उलयता तो सर्वेस्पर. तुवें हें केलें आनी तुज्या एकल्याच पुताक म्हाका भेटोवंक पाटी सोल्लो न्हय, देखून
तुझेर हांव आशीर्वाद घालतलो आनी अंतरलो वेल्या नखत्रां परी आनी दर्याचे वेळेर आसा ते रेवे परी तुजी सोसोत हांव वाडयतलो आनी तुजी सोसोत आपल्या दुस्मानाचे दारवटे आपल्या ताब्यांत करतली आनी तुवें म्हजी आज्ञा पाळली देखून तुजे स्वस्ती वरवीं पृथ्वेच्या सर्व राष्ट्रांचेर हांव आशीर्वाद घालतलो. आब्रहाम आपल्या सेवकांशी परतलो आनी ते सगळे बराबर बेरशेबाक वचूंक भायर सरले आनी आब्रहामान बेरशेबांत ठिकाण केले. नाहोराची सोसोत. ह्या घडण्या उपरांत आब्रहामाक अशी खबर मेळ्ळी, खरेंच तुज्या नाहोर भावाक मिल्का वरवीं भुरगे जाल्यात. उज ताचो मालगडो पूत, ताचो भाव बूज आनी आरामाचो बापूय केमुयेल, केसेद हाचो पिल्दास, जिदलाप आनी बेतुहेल आनी बेतुल रेबेकाचो बापूय आब्रहामाच्या नाहोर भावाक मिल्का वरवीं हे 8 पूत जाले. ताका रेवमा नांवाची दवरलली बायल आसली आनी तिका ही भुरगीं जल्मली, तेबा, गहाम, तहाश आनी माका हांकां जल्म दिलो. आयकलेल्या उतराक आमच्या काळजांत जागो दिवया आनी फाल्यां परत आमी